देवाची स्तुती करून ह्याच्या सोबीत सुंदर जोड्याक बरें मागोन आमचे रे देवाचे आशिर्वादा मागोन आयचे कार्य आराम करूंक आमकां संगीतान सांगात दिवंक एक वर्तो पंगड आमच्या संगता आसा ब्लूम्स तांकां हांव पयल्यान पयलें हांगासर स्वागत म्हणटा. ह्या कार्याक विविध रितीने सेवा दिवचे जायते व्यक्ती आमचे संगता आसात. तांकांय देवाचे आशिर्वादा लाभून दी म्हूण बरें मागोन आयचे सुंदर जोडें ह्या सभास्थलाच्या प्रमुख दरवट्यार आयतें आसा. सोबीत धव्या गाऊनाचेर हातान बुक्को घेवन भोव सुंदर दिसचो आयचो होरेत ताका सांगात दिवन आसतना ताच्या कुटुंबादारां थंयसर तांच्या फाटल्यान तांकां फाटलाव करून येवंक आनी हांगासर सजयल्ले ह्या सोबीत वेदीचेर ती सोबोवंक आयतीं जाल्यांत कुटुंबाचे सांदे तुमी कोणी फाटीं बसुल्ले मुखार कोणाकी बसका अमानत करून दवरूंक ना. मन आसा तर जाय तर मुखारी तुमी येवन बसोवंक अवकाश आसा. जायत्यांक ओळख दिल्या सभार येवन पावोवंक इल्लो वेळ जाता कोण ना, कित्याक वेळार हें कार्य सुरवात जावं म्हणून तांकां कळीत नातलें कोण ना. सवयेच्या बळार गळाय करची ती वाजबी जावन गेल्या आयच्या दिसांनी. पूण कुटाम शिस्तेचें गळाय करूंक ती आयतीनात. ह्या वखदा कार्य आतां आराम जातलें. तर दोगांय जाणां व्हंकल नवरो एकामेकाक सांगात दिवन सकाळच पावलां काडन हांगासर ह्या वेदी मुखार येता आसतना तांकां आमी स्वागत करच्याक आयतीं सावया. होरेत बाब रायन आनी व्हंकलबाय आलिशा फर्नांडीस एक भोव सुंदर जोडें तरणाटें जोडें. कितल्या दिसांत हांव न्हू आयच्या दिसाक ते सोपणेल्ली. आतां हांगासर प्रवेश जाता आसतना म्हाका न्हू जाता जाल्यार आमी समेजता उबी रावया. संगीताच्या नाता सोमे हाताक हात मेळोवन तळयांचो आवाज उठोवन संभ्रमान आनी संतोशान तांकां बरो येवकार मागया आनी म्हणया वेलकम, सुस्वागत, वेलकम. एक परत सर्व आमी तळयांचो आवाज दिवन उल्हास यांगे. ह्या सोबीत सुंदर जोड्याक पळोवन तुमी तटक जाल्यात गे म्हणून ताळयो दिवंक विसरल्यात गे म्हणून चिंता जावं दी. सगळ्यांच्या मुखामळाचेर म्हाका हांसो दिसतात. एक घडी बरोबर बसचें तुमी देखून बसयात. उबे रावन तांची सबाय पळयली. आतां बसून तांकां एक घडी पळया. आनी हांगासर हांवें वळख करून दिवची तर होरेता होकलेच्या की पयलें तांच्या कुटुंबाची वळख उपरांत करून दितेले. होरेताच्या बगलेन देडो बाब आसा आयचो भोव सुंदर. ताचे हेअरस्टायल पळया, समथींग स्पेशल. तो तुमकां उलयल्यार कळटा गे कितलो मोगाळ म्हणून. तितल्याच जबाबदारेचो तो जावन आसा. देडो रोशन सल्डाना बापल्याचो पूत ITI ताचें शिकाप तो शिकोवन आसा खंय. वर्त्या मोगाचो होरेताक. होरेत तुमकां केदाळ इल्लो सिरियस दिसोंक पुरो. हास्यो इल्लोसो ताणें उणो दिसल्यार आज म्हाका विचित्र दिसता भोव हांसो ताका प्रारंभार तावन ताच्या मुखामळार आसात. म्हणजे बरी थाय राय जाल्या हर एक ताणें चिंतलें सक्सेस जालां आनी तुमी येवन पावल्यात म्हणटा आसतना तो वर्त्या ददोसकायेन आनी संतोशान आसा. तशें आयच्या ह्या होरेताक सांगात दिल्ल्या देड्या बाबाक 2 तळयांचो आवाज दिवन आमी उल्हास या. आनी व्हंकलबाय आलिशा तुमकां कळीत आसा एक सुंदर गांव, गोंयचो गांव.
त्या गांवांत जायते संतोष पावचे संतोष भोगचे जायत्या टुरिस्टांनी थंय येचें तुमकां कळीत आसा. असल्या गांवांत हांव न्हू होकालबायक आलिशाक आमच्या हरेत बाब रायनान विंचलां. सेवियर ऑफ द वर्ल्ड चर्च अशें ह्या फेरगजेक गोंयांत संबंदीत जाल्लें कुटाम तांचें. आनी आलिशाक सांगात देव न्हू थंयसर देडी बाय आसा भयण ईशा फर्नांडीस होकलेची भयण भोव सुंदर तशेंच बारीस एक्टीव आनी चुरूक ती होकलबाये बरीच. तिकाय 2 ताळयां सोबास दिवन ह्या संदर्भार आमी उल्हासिया. तर त्या कुशीन आसची ती होकलेची आवय बापय आनी विशेश तरान तांची आकय आसा बापायची भयण तिकाय ह्या संदर्भार हांव बरें मागतां. अशें ह्या कुशीन आसा आवय होरेताची. बुमनेस्तेन हांगसर जॉयस सल्डाना ती आज व्हरतो संतोष भोगता आनी बापायच्या स्थानार तो रितो जाला. कित्याक देवादीन रोनाल्ड सल्डाना आज ह्या कुटुंबाचेर बेसांव मागोवन सर्गराजांतावन ताका जायते ह्या कुटुंबाक मागोवन धाडून आसा. तर रोनाल्ड सल्डाना हांच्या देवादीन रोनाल्ड सल्डाना हांच्या स्थानार बापल्यो आसा मानेस्त एडवर्ड सल्डाना आनी होरेताची भयण आसा हांगासर ह्या कुशीक. भयणीचो पती राय भयण आसा ज्योती डिसोजा आनी पती राय आसा संतोष डिसोजा. तांची दोगां जाणां नेण्टुलीं सोबीत माणकुलीं भुरगें. आनी अशें सगळें कुटाम आज सांगाता मेळोन वो संभ्रम आचरण करूंक ती तयार जाल्यांत. पयल्यान पयलें तांकां हांव कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा. बरी लांब भलायकी तांकां तांच्या जिवितांत जाय आसले सकड मागता आसतना तांचो संतोष वांटून घेवचे खातीर तांच्या मुखार एक केक आसा. ही केक कातरच्या मुखांतर ह्या कार्याची सुरवात ते करतले. मस्त जाणां आसात ते एकामेका तांकां वांटून केक आज संतोष भोगूंक आसा. जायतो वेळ आसा आमसोरचे नाका. फोटोग्राफर निष्णात फोटोग्राफर आमचे सांगाता आसा ते तांकां मार्गदर्शन दितले. खंयचीय एक फोटो मिस जावची नाका आमसोर करचोय नाका. तर सोबीत तरान होकलांनी होरेत हाताक हात मेळयतले. आस्तावन आमी दोगांनी एक म्हणलो संकेत थंय पसारतले. आतां केक कातरच्याक सुरी हातांत घेतले. ह्या संदर्भात तांकां फोटोग्राफर मार्गदर्शन दितले. तर तांकां सांगात दिवच्याक आमी सांगाता मेळया. बसुल्ल्या कडेन जावन ताळयां सोबास दिवन उल्हासून म्हणया आमी कंग्रॅच्युलेशन्स ऑल द बेस्ट. कम ऑन लेट अस स्टार्ट. Congratulations and celebration went out to everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. Who could believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in the battle days before I met you. When I let you walk into my heart. Congratulations and celebration, ringing out to everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. तर ह्या कार्यांत आनी एक कार्याचो वांटो मिसलोन गेला. कुटुंबांत इतलो वर्तो माया मोगी कोणाचो सकड ह्या म्हयन्यांत जल्मा दिवस बर्थडे येता तो आज सांगाता मेळून आमी सेलिब्रेट करया. अशें आमचो बांद घट करया. मोग वांटून घेवया अशें म्हणून योजन करून ह्या वक्ता केक आनी एक थंयसर येवन टिकल्या. जल्माचो दिवस आज विशेष तरान आचरण करता. होरेताची आवय मनस्तेन जॉयस सल्डाना. पयल्यान तिका आमी ताळयो आवाज दिवन उल्हासिया. जॉयस बाय तुका आनीक लांब आव काव मागता. पळय ती तयार जाली केक कातरच्याक. पूण म्हाका एकल्याकच ती केक कातरूंक कश्ट जाता देखून आनीक सांगात दिवंक म्हाका म्हज्या मोगाची आतां सांगात दितली अशी म्हणून
दुसऱ्यान आसा बापल्याची पतीन भोव मनीस तिनं क्लारा सल्डाना पती पॅट्रिक सल्डाना पतीन क्लारा सल्डाना दय करून दय हांगा आसत तर दय करून ताणें मुखार येवच्याक हांव उलो दितां खंय आसत तर मुखार येवचें हजर आसात गे तर मुखाचेनो ह्या संदर्भार तिसऱ्यान बर्थडे आचरण करच्याक आनी येस केक सांगता म्हणून खातीरच्याक आसात बापलो भोव मनीस मामो भोव मनीस आर्थर डिसोसा खरें तसो मामो आसा तर ताणें मुखार येवच्याक आमचें मोगाचें आपोवणें आसा देख करून मुखार येवचें आनी सांगात दिवचें एक बारी एक्टीव आनी बरो नाचपी ते जावन आसात एका माटवांत आसल्यार ते एकलेस पावतात माटो सुदारसोंक ताचे उपरांत हांवें हांगासर उल्लेख करचो तर भोव मनीस रोनाल्ड फर्नांडीस होय खरें ताका माम लेखता आनी एकलो एक्टीव डायनामीक पर्सनालिटी म्हण येत ह्या सफिरगजे से मिरण्याम सावन मात्र न्ही आयचें कार्य रोसाचें कार्य आनी येदी व्हडली जबाबदारी सुदारसोंच्याक जायते मार्गदर्शन दिवन हे कार्य यशस्वीचो मोठो सहकार आनी वांटो तांचो आसा तांकां एक विशेश तरान आमी ताळयो सहभाग दिवन ह्या संदर्भार उल्हासिया आनी अशें हांवें मुंदरून वेचीत तर आनीक एक पट्टी आसा एप्रील 26 आलिस्टर मामाचो पूत तसो बर्थडे आचरण करता काय आलिस्टर तुवें मुखार येवच्याक हांव उलो दिता भोवशा ताका सरप्रायज म्हणून चिंता ह्या संदर्भार वय गे आलिस्टर कमान मुखार येया अशेंत आनी एकली आसा निशा फर्नांडीस मवळ्याची धूव तांकांय हांव मुखार आपयता हांगासर सांगात दिवच्याक निशाबाई तुमी मनीस ती निशाबाई तुमी मुखार येवचें अशें आतां ही सगळ्यां सांगता मेळोवन एक केक कातरच्याक ती आयती सतेली तांकां आमी उल्हासूंक तयार रावया आमचे संगीताचो ब्लूम संगीत पंगड ह्या वक्ता आमकां दोशी करच्याक ह्या लग्ती कार्याच्या वांट्याचे संगीत वसयतले आमी सर्वां तांकां सांगात दिवच्याक तयार रावया आनी म्हणया हॅपी बर्थडे Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the good God bless you. May the good God bless you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. बार दिन ये आए बार दिन ये आए बार दिन ये आए बार दिन ये आए जियो सारा साथ तेरे लिए आरज़ू Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you होकलबाई हरिताक सलोन येवचें पळयलें ती सोबाय तुमी पळयली उबी रावन केक कतरची ती केक कावळोवची सोबाय पळयली आतां ह्या वेदीचेर बसुल्ली ती सोबाय ददोशी ती आसात संतोशान ती आसात तांचो संतोश आमचे संगी वांटून घेवच्याक आनी आयिल्ल्या समस्त सैऱ्यांक सुदारसोंच्याक तांणी जबाबदारेन सकळ कार्य सुदारशिल्ल्या जायतीं कार्य सुदारसून येदोळ व्हडलें नांव केल्ल्या एका पंगडाक येता फिरगजेच्या हांगासर लागसारच्या तांच्या कुटुंबाक लागशिल्ले जावन आसच्या केटरिंग पंगडाक आव्हान दिलां आनी ते जावन आसात संतोष केटरर्स हांव व्हडा गौरवान तांकां स्वागत म्हणटा वेलकम संतोष केटरर्स
हरेत बाबा होकालबाई हरेत बाब होकालबाई पळय आज ती तांच्यात संवसारांत आसात तुमी काल सांगल्यार तांकां आयकोवचें ना पूण हांवें दोन पटी आपयलें हरेत बाबा म्हळ्यार नवरो जायत गे होकालबाई म्हळ्यार होकालबाई जायत गे आतां उलोवचें आसा पळय हें तुमी मिस करूंक जायना देखून कोणें तुमचें एटेन्शन डायवर्ट केल्यार थोडो वेळ पूण आतां तुमी हांगासर कितें उलोवंक आसा पळय ताका गमन दिजस पडटा कित्याक म्हळ्यार तुमच्या जिवनांत जाय अशें जिवनाक जाय अशें अमूल्य संगती आतां ह्या वेळार प्रेजेंट जातात सगळ्या कार्यांत आतां जावच्या प्रमुख वांटो म्हळ्यार आतां जावंक आसचो वांटो आनी हो वांटो कितें म्हणून तुमकां कळीत आसा आमच्या रिवाचे प्रमाणे काजारी सोड्याक बरें मागचें या भलायकी मागचें मुटव्यान तांच्या कुटुंबादारांची वळख लोकांक करून दिवची आयिल्ल्या भोवल्यांक एक आतुराय आसता कोण ती कितें तांचें कुटाम अशें म्हणून हें सदर जातेस उपरांत जबाबदारेच्या एका अनभोगसच्या व्यक्तीन थंयसर ह्या झोरेता होकलेक मार्गदर्शन दिवची थोडी उतरां उलोवची ती वाजपी जावन आसात ह्या संदर्भार संवसारांतली हरेतबाई होकालबाई आनी हरेत बाबा आयकतात न्ही ओके संवसारांतली ल्हान काणी हांव आतां सांगता आयकतात गे संवसारांतली ल्हान काणी ताणें ताचे लागीं विचारलें तूं म्हजे लागीं काजार जाताय गे म्हणून हाणें सांगलें ना म्हणून मागीर तीं दोगांय सुखान जियेलीं काणी अखेर जाली कितलीशी ल्हान काणी न्ही गे ताणें ताचे लागीं विचारलें तूं काजार जाताय गे म्हणून हाणें ना म्हणलें मागीर तीं सुखान जियेलीं म्हणटना ही हांची काणी न्ही आयचो काळ काजार जायनासतनाच लिवींग टुगेदर म्हणल्या त्या संबंधान लग्ना जिविताक दुसरोच अर्थ करून काण घेवन जियोवची कितलींशीं जाणां आसतात पूण हें सोडें आज जबाबदारेन एकामेकाच्या दोनी कुटुंबांची ओप्पेगे काण घेवन जबाबदारेचें मॅट काडन आज आमच्या मुखार सकड अनभोगी जबाबदारेच्या व्हवळ्या मुखार आसात आनी आज तांची परिचय करून दिवच्याक आनी ह्या जोड्याक बरें मागच्याक एक व्यक्ती तांतल्यान तातूंत आज स्त्री हो खंयच्या क्षेत्रांत फाटीं आसात हांगासर मुखार येता एक स्त्री बरें मागच्या खातीर तांची वळख करून दिवंक म्हाका व्हरतो अभिमान भोगता ह्याच फेरगजेच्या परिसरांत घर तिचें तिका वळखनातले भशेन हांगासर कोणी नात म्हणून चिंता न्हय बगार हांगा आमच्या मंगळुरांत आनी जायत्या जाग्यांनी कित्याक तांची ती निश्णाता तांची ती सिन्सियारिटी हांव म्हणटा तांचें तें कितें आसा तें हेरां लागीं वांटून घेवचें देणें देवान तिका दिल्लें हे सबार तिचें गुणगाण करचें जाल्यार जायतें आसा आज तुमकां सत्कार करचो केटरिंग पंगड तुमकां कळीत आसा मनीस जोझफ तांची पतीन ती संतोष केटरर्स हाची असो मलाक जोझफ आनी तांची पतीन ती जावन आसा काजारे जिविताचें एक आदर्श जिणें ती जियेल्या आनी सगळ्यांक ती आदर्श जाल्या काजार जावन 27 वर्सां 27 इयर्स यशस्वी लग्न जिवीत आनी सरला म्हणटना आयच्या ह्या कार्याक एक जोगती आनी योग्य व्यक्ती ह्या कार्याचो वांटो चलोवन वरच्याक म्हणच्याक 2 उतरांत फाटल्या 9 वर्सांत हांव वड्याचे गुरकार जावन ह्या फेरगजेंत फिरगस गोळीक परिशदेचे संदेश जावन फिरगस कोयर मंडळीचे संदेश जावन स्त्री संघटनाची अध्यक्षीण जावन फिरगजेंत अर्थीक समितींत आनी सांस्कृतीक समितीची संचालकी जावन सेवा दिल्या आसता कोंकणी पदां वोवियो वेर्स गांवची तिची वर्ती आसक्त जावन आसा एक शिक्षकी जावनय तिणें वावर दिला जायत्या भुरग्यांक मार्गदर्शन दिलां म्हणलो व्हरतो दोदोस्कोयेचो आनी संतोशाचो विशय कोंकणींत डिप्लोमा शिकोवन कोंकणीची सेवा कोंकणी मायेची सेवा आनीकय करी जाय म्हणजे थंय कितें आसा तें जायत्यांक वांटी जाय
आनी ह्या प्रायर तरी भुरग्यां बरी आनीकी शिकची आनीकी जाणवाय जोडची अपेक्षा दाखोवची ती खंडीत एक वर्ती व्यक्ती म्हणून सांगूंक अपेक्षिता हर एकल्यांक मोगाची खंयचोय एक कार्य जावन दी त्या कार्यांत एक्टीव पार्टिसिपेशन तिचें खंय उणेपण आसा तें भरती करचें गूण तिचे अशें हे परिचय करून दिल्ली दुसरी कोणी न्ही व्यक्ती ती जावन आसा मनेस्तेन लिना पिंटो पतीन मनेस्त जोसेफ पिंटो हांची ह्यात फेरगजेचे बोर्डाक हांव संतोशान आनी गौरवान मनेस्तेन मिना पिंटो तुमकां मुखार आपयता आयच्या कार्याक बरें मागच्या खातीर तर तिच्या उतरांक अमोलीक उतरांक आनी अनुभोगाक आयकोंक आमी तयार जावया होरेत आनी देड्यान दोगां जाणांनी उबी रावल्यार पुरो म्हूण चिंता होरेत आनी देड्यान उबी रावल्यार पुरो म्हूण चिंता बरें तर मनेस्तेन मिना पिंटो तुमच्या हातान ग्लास आसात गे सगळ्यांच्या नांवान जाय जाल्यार हांव ताळयांचो आवाज दिता ओके वेलकम ऑल द बेस्ट देव बरें करूं मॅक्सिम तुमच्या पुरबायेच्या उतरांक मोगाच्या ववळ्यानो रायन आनी अलिशा हांच्या कुटुंबाच्या नवी ह्या कार्याक आयिल्ल्या तुमकां सर्वांक बरी सांज मागता रायन आनी अलिशा तुमी लग्न बंदांत एकवटलेल्या बागी संदर्भात बरें मागोवंक हांव संतोश पावतां आनी म्हाका आज हो अवकाश करून दिल्ल्या दोनी कुटुंबांक दिनवास पाठयतां रायन आनी अलिशाचें चिंताप सांगाता मेळ्ळें तांचें मन एकामेका उलयलें तांच्या काळजांनी एकामेका आयकलें तांचीं बोगणां सांगाता मेळ्ळीं आनी देवान एकामेका खातीर आसला म्हूण तांकां बगलें आनी थोड्याच घडयां आदीं बज्जुडी बाळमोरी देव तेंपलान ती शाश्वत जावन पती आनी पतीण जावन एक जाली आनी कुटुंबा जिविताक तांणी मॅट काडलें पयल्यान रायन आनी अलिशा तुमकां तुमच्या ह्या सोबीत दिसाचे तुमी कुटुंबा जिविताक सुरवात केल्ल्या सुमधूर दिसाचे उल्हास पाठयता एक कुटुंबाचें आनी एक कुटुंबा संगी करूंक जायना तुलन आज दोन कुटुंबाचें जालां सोबीत सुंदर मिलन दोन मोगा न्हंयो वळोवन मोगा सागराक पावची सोबाय आमच्या दोळ्या मुखार पयशिल्ल्या गोंयक आनी आमच्या मंगळुराक जालां मिलन आज सूर्यो वेग्गी जाला जागो आनी आज दर्योय रावना ओगो उल्हासाचीं किरणां रायन आनी अलिशाच्या मुखा मळार आनी मोगाची लारां तांच्या काळजादारार आतां दोनी कुटुंबाची परिचय पयल्यान होकाल अलिशाच्या कुटुंबाची हांव वळख करून दिता गोंयच्या सेवियर ऑफ द वर्ल्ड फिरगेजेच्या मानेस्त फ्रांसीस फेर्नांडीस आनी मानेस्तीन आरती फेर्नांडीस हांचें एक मैपासी आनी देवभक्तेचें कुटुंब एक घडी उबे रावतात गे एक आपुरबायेचें आनी सादेपणान भरलेलें कुटुंब हांचें ही जावन आसात अलिशाची आवय आनी बापय आनी ह्या कुटुंबान देवान फावो केल्लीं तेगां भुरगीं मलगडो एलरीन आपल्या 27 वर्सांच्या प्रायेर देवादीन जालो ताका ह्या संदर्भी ससनाचो विशय मागया आनी दुसरें जावन आसा आयचें होकाल अलिशा फेर्नांडीस आपलें BSc शिकप ताणें जोड 4 वर्सां गोंयान फार्मास्युटिकल कंपनींत वावर केला आनी आतां प्रस्तूत सिप्ला फार्मास्युटिकल गोवा हांगासर ताचो वावर तें करन आसा ड्रॉइंग एडवेंचर आनी रिडींग बुक्स ताचे हव्यास जावन आसात निमाणें जावन आसा इशा फेर्नांडीस आपलें हॉटेल मॅनेजमेंट शिकप शिकोवन आसा आनी प्रस्तूत गोंयच्या ताज हॉटेलान ताचें एप्रेंटिसशीप करन आसा
नवरो रायनाच्या कुटुंबाची परिचय. कोडेलच्या बागेवन कुर्सच्या फिरगेचेन सा थॉमस वाड्यांत वस्ती करनासचें देवदीन रोनाल्ड सल्डाना आनी जॉयस सल्डाना हांचे एक सोबीत कुटाम. रायनाचो पप्पा 5 वर्सां आदीं देवादीन जाल्लो. ताका ह्या घडये ससनाचो विशव मागया. आनी ह्या कुटुंबाक देवान फावो केल्ली 2 माणकां. मालगुडो जावन आसा आयचो होरेत रायन आपलें ITA शिकप संपोवन 8 वर्सां तावन दुबयांत AC टेक्निशियन जावन आपलो वावर दिवन आसा. दुसरें ज्योती बचपेच्या संतोष डिसोजा लागीं लग्न जावन तांकां 2 भुरगीं सॅम्युएल आनी शॉनवेल बचपेन तांची वस्ती करन आसात. रायनाच्या कुटुंबाक हांव जाणा. एक सादें कुटाम. रायन भोव सादो, नाजूक ताचें उलोवणें आनी उलोवचें ताणें उणें, पूण घराची जबाबदारी बऱ्यान तो सांबाळटा. ताच्या पापाच्या मरणा नंतर सगळ्या घरचो हारभार ताणें बऱ्यान सांबाळला आनी तो सांबाळंत आसा तें हांव जाणा. आतां रायन आनी आलिशा, तुमच्या लग्ना जिणेक 2 उतरां हांवें सांगचीं तर तुमच्या मुखल्या जिणेंत आसतलें सूख आनी कश्ट, पूण जावं ती जीक वा सलवणी पयल्यान मागणें जावं दी तुमचे बळादी खातीर. तुमच्या लग्ना जिणेच्या संतोशा खातीर कसलोय त्याग करूंक तुमी तयार आसूंक जाय. आदर्श कुटुंब बांदून हाडी जायतर तुमचे मदें मोग, सोडदोड, बोगसाणें दाराळ आसूंक जाय. बऱ्या काजरी जिणेची बुन्याद त्याग जाल्यार अखेर पर्यंत मोगाचें कुटुंब बांदून हाडूंक अवश्य जावन आसा तुमची एकामेका होंदोवन जिवोवची सकत. आज दिल्ली भास तुमी उगडासान दवरा आनी एकामेको दिल्लो तो हात घट्ट धरा. ही जावन आसा शिकोवन तुमच्या रेस्पेरा वेळी याजक बापांनी दिल्ली तसली. खंडीत जावन ती तुमी पाळूंक जाय आनी पाळटेल्यात तें हांव बरवसतां. रायन आनी आलिशा, तुमच्या मोगा दर्यांत आसूं विकासाची लारां आनी तुमच्या फुडाराक मेळों अवकाशाची तारां. सुर्या किरणाक सोदून तुमी जिणेंत उंचायेक सडा. एकामेकाच्या उत्तेजनान तुमी उबा सुकण्या बरी. एकामेकाच्या मोगान तुमी सोबा त्या सोबीत गुलोबा बरी. रंगरंगाळ फुलांनी कशें तें वोर्त सोंपता गी, तशेंच तुमच्या लग्नाचें वोर्त सोबया अंजाळ भुरग्यांनी. तुमचो मोग अमर उरूं. तुमचीं काळजां आय लव यू म्हणल्या भांगरळ्या उतरांनी बरों. तर रायन आनी आलिशा, जमलेल्या सर्वांच्या नांवी तुमकां बरें मागता आनी तुमकां बरो आनी सोबीत फुडार आशेतां. कंग्रॅच्युलेशन्स अँड गॉड ब्लेस. मीनाबाई, भोव बरें आसलें, अनभोगांतलें आसलें. मीनाबाई दीस येता येता तरणाटी जावन वेता. कारण कितें गोत आसा, केदाळा आमी हेरांक आमचे तावन चड आनी चड कितें करूंक शकता म्हणून आशेवन आसून एक्टीव आसल्या दळा आमच्या तोंडाचेर प्रकाश सोडूनच वेता, आमचें तरणाटपण सोडूनच वेता. तेच्या मुलीक जाणवायेची, जबाबदारेची आनी अनभोगाची उतरां होरेता होकलेक पावल्यांत म्हूण चिंता. आयकलें गी तुमी? आयकलें गी तिका? ओके. आनी कांय मिस जालां जाल्यार मागीर विडियोंत पळयत, कोण ना, आयकयत. बरें. मातू बल्लवनिगे जगडविल्ला. घरा काम करन आयलो नवरो जेवणाक बसलो. सार आसलो, कोंगणे आसो तो. कोंकणी भास आमच्या भाशेक मस्त लागशिली. अर्थ जायना जाल्यार हांव सांगता मागीर. म्हणलो जेवंक बसल्या कडेन एक कसन गो सार पुळक जाला म्हण. कितल्या जाणांक अर्थ जालें? सार म्हणलें कळ्ळें, पुळक म्हळ्यार कालें. हां
करेक्ट. सार पातळ जाला. तो कोंगडो जाल्ल्यान म्हणालो कसन गो सार पुळक जाला म्हणून. देखून सासू मायक भारी खोशी जाली. थंय तान म्हणाली वय रे तुगेल्या बायलेन केलेल रे. कळलें गे. वय रे तुगेल्या बायलेन केलेल रे म्हणून. आतां संकटा कोणाक. संकटा गोवाक. तेणें आवयक सोडूंक जायना, येणें बायलेक सोडूंक जायना. पूण बुदवंत तो म्हणालो वय गो पुळक जाल्ल्यार रुचीक जाल्ला गो. पळय कसली एक जाणवायेची जाप. आतां होरेत आमचे कडेन उलोवंक येता. असली जायती गणितां जिवनांत जाता आसतना बॅलन्स करूंक भोव कश्ट. जाल्यार तुजे लागीं जायतो अनुभव आसा ते आमकां येदोळस कळीत चला. दोगांय जाणां आतां आमच्या मुखार ती येतली वायनाचो ग्लास घेवन आनी तांच्या काळजाची बोगणां आमच्या मुखार दवरच्याक ती आयती जातली. सर्वांच्या नांवी तांकां हांव बरें मागतां. होरेत होकाल आतां आमच्या लागीं उलयतली. जमेल्ल्या सर्वांक हांव आनी अलिशा बरे सण मागता. दिसो आयसो अपुर्बायसो आमी दोगांनी नवे जिविताक मेट काडले. ह्या बागी दिसा काळजांतल्यान उपकार आठोवन तुमच्या समोर आमी आसां. पयले जावन अर्घां दिवन धन्य देवाक म्हाका आनी अलिशाक पवित्र बंदान एक केल्ल्याक आनी आमकां येदोळ शाबीत सांबाळल्यांक आभारी आमी जावन आसां. आमच्या मम्मी डॅडीक आमच्या जिवीत दिवन बऱ्या गुणांनी वाडोवन बरें शिकप दिवन जाय पुरतें मार्गदर्शन बऱ्या गडाराक पावल्ल्याक थँक्यू मम्मी. आज म्हज्या पप्पाचो उगडास करता आनी ताका ससनाचो हिशोब मागता. अलिशाच्या मम्मी डॅडीक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. अलिशाक येदोळ वरेक मोगान वाडोवन म्हजेर बरवसून आज म्हजी पातीण जावन म्हाका दिल्ल्याक थँक्यू मम्मी डॅडी. आमच्या रेस्पराचे मीस भेटल्ल्या फादर आयवन डिसोजा, फादर फॅट्रीक आनी फादर रायन आनी सह भेटून केल्ल्या सर ह्या जागाचो उपकार बावडता. उपकार आठयता म्हज्या भयण ज्योती आनी भाऊजी संतोष आनी भुरग्यांचो. तुमी दिल्ल्या मोगा आनी सहकाराक आमी आभारी जावन आसां. तशेंच अलिशाची भयण ईशाचो उपकार बावडता. आज आमकां बरें मागल्ल्या मनेस्तीन मिना पिंटो तुमकां आमी देव बरें करूं. म्हज्या कुटुंबादाराचो बाप्पू मावशी मम्मी म्हजी काजीन इश्टांच्यो सैरांचो सर्वांचो उपकार बावडता देव बरें करूं म्हणटा. म्हजी पोदण मोदण जावन आसली म्हजी माय ताका ससनाचो हिशोब मागता. आमचो देडो आनी देडी रोशन आनी ईशा थँक्यू सो मच. आयचे आमचे कार्य बऱ्यान जावन आदार दिल्ल्या MC मॅक्सिम रॉड्रिगस, कॅटरिंग मिस्टर जोसेफ आनी संतोष कॅटरर्स बज्जोडी, डेकोरेशन मॅक्स क्रिएशन्स, म्युझिक ब्लूम्स, फोटो व्हिडिओ CJ फोटोग्राफी, कॅन्युट्रिक लोबो तुमचो सर्वांचो उपकार बावडता. आयच्या कॅरियराची सोर रितीन मंडळ करता आदार दिल्ल्या रॉनी अंकलाचे उपकार बावडता. आमच्या मोगाच्या पुण्याक पाळो दिवन आज हांगासर येवन आमकां बेसवानी बरयल्ल्याक तुमकां उपकार आठयता. ಇವತ್ತಿನ ಈ ನಮ್ಮ ಕಾರ್ಯಕ್ಕೆ ಹಾಜರಾಗಿ ನಮಗೆ ಆಶೀರ್ವಾದಿಸ ತಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೂ ನಾವು ಚಿರಋಣಿಯಾಗಿದ್ದೇವೆ. आमच्या संतोषान भागीदार जाल्ल्या तुमकां सर्वांक परत म्हणटा देव बरें करूं. Firstly, I would like to thank God for this wonderful day in my life. As we have received sacrament of matrimony before you, I would like to thank my husband who have been the start of my journey as husband and wife. I would like to thank my mother-in-law and Ryan's sister for accepting me into their family. I would like to thank my parents who have done a great hard work out of their way. I would like to thank my sister who have been the part of my life in all times. And lastly, I would like to thank all the people gathered here for being the part of this special day in our life. वायनाच्या ग्लासान तुमच्या कांय उरलां गे इल्लो समूह काराडया. इल्लो समूह काराडना कितें आमी म्हणया ह्या जोड्याक कितें म्हणया चियर्स देव बरें करूं अशें म्हणून तांकां बरें मागया. चियर्स सर बरें मागता देव बरें करूं. येस आज ह्या जोड्याचो संतोशाचो दीस कुशलायेन एकामेका तांचो मोग वांटून घेवचो दीस आरंभाचो दीस. तर मगोचनो जायतीं जोडी हांगासर आसात जिवनाचो लग्ना जिविताचो अनुभव जोडलेले. ह्या जोड्याक आज सगळ्यांत दिवच्याक तुमकां ती आपोवणें दितात. ल्हानसो एक पुरुश हांव हांगासर काडच्या मुखांत्र संगीताच्या त्या नदाक आमी सांगात दिवच्या मुखांत्र तुमच्या मोदें विहार करच्या मुखांत्र संतोश आमी वांटून घेवच्याक एक अपुर्बायेचो अवकाश आतां आमकां लाभतलो.
कोणी फाटी रावचे नाका जाता तितल्या व्हडा संख्येने ताका सांगात दिवच्याक आमी तयार जावया अशें एक ल्हानसो सोबीत पुरशांव काडणं तांचे संगता नाच करणं इल्लोसो वेळ आमी मोगान तांचे संगता करचो न्हू तांचे लग्नाचो दीस उगडासान दवरचे तशें आमी करच्याक आमी तांकां सांगात दिवया तर होरेत आनी होगालबाई आतां उठतात फुडें सरतात तांचे सांगता बराबर देडो आनी देडी जायते आजकालच्या लग्नाक तुम्ही लग्नाच्या संभ्रमाक तुम्ही वेतात थंयसर जायते डान्स आसा करतात हांगासर हे जोडे म्हणटा आमकां तशें अपेक्षा ना दया करून आमची विनंती तुमचे लागीं कडेन सांगतना तांचं ताणें सांगिल्लें इल्लोसो आमी लोकांक शिवच्या खातीर सांगात दितले हांव पूण मस्तो डान्स आमकां नाका अशें म्हणून तांची आशा खुशी कितें आसा ताचे प्रमाणे आमी बंदरून व्हरता त्या देखून तुमचे लागीं आमी विनंती करता येवचें मुखार येवचें सांगात दिवचो सर्व जोड्यांनी केवळ काजारी जोडी म्हणून हांव म्हणना कोणायकी एकल्याक सांगात दिवंक तुमी आपूण हाडया सांगात दिवन तांकां ह्या कार्याचो वांटो आमी सोबया आय रिक्वेस्ट ऑल द कपल्स टू जॉयन प्लीज येया प्रायची बंदड ना मीत ना देखील मुखार येवचें फॉलो मी इल्लेशें Una mattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao. Una mattina mi sono alzato, come ci quando io sono. Un cortigiano, dammi via, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao. Un cortigiano, dammi via, come ci quando io होकालांनी नवरो एकामेकाच्या वेंगेन ते लेपतेले आनी तांचो संतोष ह्या नाचपा मुखांतर आमच्या मुखार ती सादर करतना कोणेय तांकां डिस्ट्रॅक्शन जावचें नाका म्हणल्या इराद्यान आमी तुमकां थंयसर रावयलां थोड्या वेळान ग्रीन सिग्नल दिता ते जाल्यार तुमी मुखार येवचें आनी तांकां सांगात दिवचो जाय तर ह्या जोड्याक बरें मागून दोन तडे सभास दिवन उल्हासिया आनी ऑल दी बेस्ट म्हणया सदांच तांच्या जिवनांत ती संतोषान नासोनंत आसून दीत येस Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you, will have and hold
daughter is what our future holds. I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love, we'll let her go. I won't be down the aisle. She looks so beautifully wild. You look so beautifully wild. So as long as I live, I love you. We'll have it all. You look so beautifully wild. From now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautifully wild. चेक टेस्ट पळून तसात तुम्ही तळयांसो आवाज देऊया. वचो नाकात एक कडी आणि एक मनीस आहे की ना असं पुरो म्हणतात गे जाय म्हणतात गे तर तुम्ही येसय ते केशवड सांग्यान येसय. आमचो संगीत पंगड ते आयते आसात. आमोर एक बरो वेळ आमकां मेळ्ळा. कोणी दक्षिण करची नाका. कोणाकी मोर आसा तर बेगी येवचें. येवंक तयार आसात? येस कम ऑन स्टार्ट. यू कॅन जॉइन. एनीबडी कॅन कम अँड जॉइन प्लीज. कम ऑन. येस. सोपणे दलिया उन्हाचे घेऊन तोले तुझे योगी साली तुझेशी महाजुला आशेले फोगोला तुझे जाओ esperace
दोतोशी जाल्यात गे सगळ्यां दोतोशी जाली म्हण चिंता सर्वांक तांची तांची बसका स्विकार करूंक हांव उलो दितां आमच्या संगीत पंगडाक तांकां एक सांगात दिवंक बरो अवकाश जाय आसलो तोय मेळ्ळो बरें आसलें रियली वी एन्जॉयड ऑल द कपल्स दे एन्जॉयड कंग्रॅच्युलेशन्स ए गुड इट वॉज एकलो कवी अशें म्हणालो नावी सांगया रोशू बाबा बारकोर म्हणून ह्या कवी नांवान तो नावाडलेलो म्हणलें हांवें नासोंक येना म्हाका काजारा दिसा म्हणलें हांवें नासोंक येना म्हाका काजारा दिसा म्हणालें तें भिये नाका हांव नासयतां तुका भिये नाका म्हणालें तें भिये नाका हांव नासयतां तुका आतां साबार वर्सां उपरांत म्हजी सदांच तिस बोबाट पुरो गो नासयिल्लें पुरो आनी नाका तो नास दुसरोच तो काजारीच्या विता उपरांत बायलेन गोवाक नासोवचें म्हणटात पूण हें जोडें त्या परिस्थितीक पावचें ना बरें अर्थ करून काण घेवन ताणें हो बांद घट केला संतोशान ती नासोन तो आसोन दीत एकामेका ताणें दुसऱ्या मतलाबान नासोवचें नाका अशेंत तुमी कुशालायेन रावा म्हणून संतोशान रावा म्हणून नासोनूच रावा म्हणून हांव तुमकां बरें मागतां बेगीन आनीकी तुमकां सांगात दिवच्याक मुखलें बरें बरें घडचें आसा तेंय तुमच्या जिवनांत बेगीन बेगीन घडोवन दी मगचे न्हू सोबीत दोव्या गवनाचेर होकलबाई सोंपता होरीत बाबू सुटाचेर सोबोर आसा आमची मंगळुरी दस्तूर आसा गोंयांत ते विंगडसर रीत आसोंक पुरो आमच्या मंगळुरी रिवाजी प्रमाणे होकलबायेक सडा न्हेसोवन फुलां भांगारांनी न्हेटोवन तिका लग्नाच्या दिसा तयार करचें सोबोवचें ही आमची रिवाज आनी ह्या वक्ता आतां थंयसर वेदीचेर बसून आशिल्ल्या होकलबायेक होरताची बहीण आसा फुडें सरता खाली हातांनी रेत्या हातांनी वेदीचेर येवन तिचो हात धरन तिका उठयता वेदीच्या सकयल तिका आपोवन हाडटा अशें तुकाय हांव जिवितांत बरें मागता म्हणटा आसतना सडो फूल भांगार घेवन दोनूय कुशींनी आवयो आनी कुटुंबाचे सांदे स्त्रियो आतां फुडें सरतात सडो न्हेसोवच्या ह्या कार्याच्या वांट्याक ती आतां आयते जातात हे एक शिस्तीचें कुटाम वेळाक महत्व दिवचें तशेंच साबार कार्यांनी आमकां वेळ पावोंक ना नाचपाक आखरेक अशें म्हणून सांगचें या घडचें आयकोंक पळोवंक मेळटा आमकां पूण आज बरो एक वातावरण संदर्भ आमकां ओप जाला कोणाकी निराशी जायनातल्या बरी कार्याचो फुडलो वांटो जातेस दोशी नाश करच्याक आज अवकाश मेळची लक्षणां आमकां दिसून येतात सडन न्हेसोंक तुमकां कळीत आसा कितें न्ही कितें इल्लोसो म्हणटाना थोडो वेळ येताच आनी त्या पर्यंत आमी खाली बसच्या बदलाक आयचेंचें वाण ह्या कार्याचें आयतें आसा भोव फामाद केटरर्स येदोळुस्तांची वळख हांवें करून दिली मनीस जोसफ संतोष केटरर्स तुमकां सत्कार करच्याक आयते आसात तुमी आयच्या ह्या कार्याचें जेवण स्विकार करून जाता तितले बेगीन परत मुखल्या कार्याच्या वांट्याक येवन तुमची बसका स्विकार करची Trina, Trina,
येऊची ना सर येऊची ना बंडेवाडे बांधून दिशी बेल पोरी घेऊन दिशी बाईक लारी अमेरिका सांगता येणार सगळंच मुझ्या म्हटल्यानं काही लज नसताना खात्री खात्री म्हणून तुझी लदीन सुटाना सगळंच मुझ्या म्हटल्यानं काही लज नसताना खात्री खात्री म्हणून तुझी लदीन सुटाना सर सर येऊची ना सर सर येऊची ना बटाट्यावाडे बांधून दिशी बेल पोरी घेऊन दिशी बाईक लारी अमेरिका सांगता येणार सोडून तेरा लागली प्रायझली मगा अहो कोणाहून पुरो झालाय खाजारचा मोगा नाना येऊची ना नाना येऊची ना बोलेंगे तुझे आंग सूर्या पिशे नागे बाण बोलेंगे तुझे आंग मोळगलस्ताना स्तारान फोरसान मोजा रावगे ससनाची हो दर्याक आता नाबिरांत बुडतेची बोलेंगे तुझे सूर्याक पिशे नागे बाण
वंटावेली तुझी लाली मुळबुई रंगून गेली वंटावेली तुझी लाली मुळबुई रंगून गेली इंद्रधनुई पडलो फिको सांगत बोवलो पिसो बोवरो आबोलेंगे तुझे आंग. भोव सुंदर रितीन सजयल्ली होकालबाई सोबीत त्या कापडाचेर कापड म्हणूंक जायना साडो म्हणून आमी विशेश तरान त्या कापडाक नांव दिता उल्लेख करता. तशेंच सोबयलेले ते बागार आनी मेळलेले ती फुलां आज लग्न जिविताक ती प्रवेश जाल्या म्हणल्यार सो बायलो गुर्त तो जावन आसा. आतां खरेंच बाबाक सांगात येवन सकाळ पावला काडना ह्या वेदीचेर ते येत आसतना कोणें उबी रावचें नाका मोगचें न्हू बसून संगीताच्या नादा सवय तांकां आमी ह्या वेदीक परत स्वागत करया बरें मागया आनी सुस्वागत म्हणया. वेलकम होरेता होगलेक. माय म्हणटा शेगुणाची सोनो माय म्हणटा बरें तिचे गुण वाड्यांतलो लोक सगळो कुशाल जाला घरांत आज येता म्हणून शेगुणाची सोन तांकां बोशा वो कित्याक म्हाका सगळ्यांनी धांवडायता आमकां म्हणून चिंतलें कोण ना तांणी तांकां बोगलें कोण ना. आज काल मोबायलार व्हिडियो फोटो काडचें सगळ्यांक भोव अपेक्षेचें तितलें मात्र न्ही कापाड ते कशें न्हेसयलां मिरयो कश्यो काडल्यात कशें फूल भांगारान नेटयलां हे लागींतान पळोवंक तें समकाताना थोड्यांक पळोवची आशा दोळे भरची आशा सगळ्यांची आशा आमी थंयसर बागयली म्हूण चिंता. भोव सुंदर जोडें सोबाई होकालबायेची विशेश आसली होरेताची आदिकी सोबीत आसली आतां ती होकालबाये सांगता त्या सड्यार आनी की दोडती जाल्या तांकां उल्हासून दोन ताळये आवाज दिवन आमी तांकां संतोश करया. खरेंच बाबा कॉडलायस मायक काडून येया म्हळ्यार ते कशें पाड जाला खंय देखून हांव हांगा तावन सुबुलयतां. कशी दिसता होकालबाई सोबीत दिसता गे सोबीत दिसता. होकालबाई नवरो कसो दिसता सोबीत दिसता गे हँडसम दिसता गे ओके. आनी की होकालबायेक कितें पुरो दिया म्हणून अपेक्षा आसा पळय ते सगळें दिवचो अवकाश आतां. आनी की आमची दोस्तूर पाळच्या मुखांतर रिती आदारच्या मुखांतर तांचो हो बांद घट करचो आनी ती सोबाय वाडोवचो संदर्भ हो ह्या वखदां जबाबदारेन होरेत आतां. होकालबायेक जमलेल्या सर्वांच्या होजरे जबाबदारेन ताच्या जिणये संघटनीक तो आपणाची म्हणून कणकाण घेत आसतना बायलो गुर्त जावन कार्य म्हणे तिच्या गळ्या बोवारे देटोवंक तयार जाता आसतना तुमचे लागीं तुमकां हांवें कार्यांत आतां म्हणसर उठ बॉस करूंक ना पूण ह्या संदर्भार
ह्या कार्यामणीची जबाबदारी आणि महत्व समजूनच्या खातीर एक घडीभर तुम्ही उभी रावा जाय म्हणून तुमच्या लागीं खालते विनंती करता. अशें कार्यामणीचं महत्व आमी उखलून धरया. होरेत जबाबदारेन आतां होकालबायेक कार्यामणी नचयतलो. देडये बायेन कुमो करूंक तयार जावचें. देव बरें करूं तुमकां समेस्तांक. दयकन मानाची बसका स्विकार करची आनी मुखल्या कार्याचे वांटे बसूनच तुम्ही वीक्षण करचे. जेले ते संकेत मानाचे एकामेकाक ते मान करतात, गौरवान लेखतात आणि सांगतास आमचे रिवाज ती पाळतात. तर होरेत आनी होकाल आतां एकामेकाक जेलो अदल बदल करूंक तयार जातात. पयले होकाल होरेताक जेलो अर्पण करता आनी उपरांत होरेत होकलेक. होरेत बाबाक ड्रायव्हिंग लायसन्स आसा गे? ड्रायव्हिंग लायसन्स आसा गे? होकालबाये कडेन आसा गे? होकालबाये कडेन लायसन्स आसा गे? सारकी आसा गे? आं ओके. तें ड्रायव्हिंग लायसन्स जालें. तांकां आज स्पेशल लायसन्स मेळ्ळां आनी तें लायसन्स आतां ती तुमकां दाखयतलें. तें लायसन्स तांकां सगळ्यांक पळयचें खंय दाखयतात गे? आयचें काजाराचें लायसन्स अर्थ जालें म्हण चिंता न्हय गे? हां ओके. कितलोय वेळ काण गे जैत गे. अडे होकालबाई भारी हुशार आसा. कार्यामणी दाखयते आसा. दोळे दंबून कार्यामणी दाखयते आसा. होरेत बाबा तिका लायसन्स म्हणटाना दुसरो तोड आसायलो आनी एक तराचें आसा न्हय गे? तें दाखयत न्हय गे? होरेत शिकयता. थोडे समजून उरला सी तांकां आमी दिल्लें पाटी दिवंक आम. वाव ओके. देड्या देडयेची वळख तवळस करून दिल्या. हांवें करून दिल्या. भलायकी मिस्त्रीणेंनी करून दिल्या. एकामेकाक हात मेळया जैत गे. ओके. तांकांय दोन तडये सोबत दिवन आमी उल्हासी. ह्या वेळार देडो कालंगी बोल्सांत हात घालते आसा. कांय म्हणे आसा गे? ना न्हय? ओके आसा. तूं आलो खंय आसा? तूं आलो आसा गे? ओके. माय म्हणजे होकलेची आवय जावयाक मुदी शिवच्या मुखांतर मान करची. मायन मुदी शिवची. ह्याच वक्ता कुटुंबाच्यो स्त्रियो मायो पागूर मायो कोणी आसात तर देडो तुवालो घेवन आतां तयार जातलो. होरेत होकलेक बेसावन दिवन कांय तुमचें कितें दिवंक आसा तें तुवालो उसोन रावल्या तुवाल्यांत घालच्याक ह्या वक्ता अवकाश आसा. मायो पागूर मायो आसात तर तांणी तयार जावचें. मायन आतां मुदी शिवची. देड्यान तुवालो वचून रावल्ल्यान तायलें गे म्हणून. तुवालो व्हडलो आहलो मू? व्हडलो आहलो न्हय गे? नात न्हय गे? कोणी येवनात? व्हडना तोंदरे ना. कांय बेजार करनाका जैत गे. आं आज जायत्या चेडवांनी मात्र तुजेर दोळो दवरला विशेश तरेन तुज्या स्टायलाचेर. जावं दे बरें मागता. तर आतां होरेत होकलेक आसात गे? आसात? हां आसात म्हणून खबर मेळ्ळी. काड काड तुवालो काड भायर काड. तेरे बाबा पयलें होरेताक बेसांव आनी देड्याक काणीक. आनी आसात गे? आतां जाल्यार बारीक संतोश आयलो. तोंडाचेर हांसो आयलो होरेताच्या न्हय गे? ओके. कितल्यात पळयले गे? तेरे बाबा कितल्यात पळयले गे? एक नोट गे. कालें करचें आतां? चिल्लार करूंक जायनात. तेडी बाय ये दिता गे सार. जस्ट सार तेणे मुकल्यान ये दिताय गे सार. एक मिनट तुका एक सवाल आसा इशिने आतांच राव जायत गे. जिवनांत पयशे मुख्या गी गौरव मुख्या?
Money is important or the respect is more important? Respect is more important. Problem solve झाला जायत घे ओसमा ओस जायत घे पैसे नाकात म्हणून इनडायरेक्टली आनी एका रितीन तिणें सांगलें जाल्यार चिल्लर कर्ण काले दिवंक जाता जाल्यार दिया जायत घे दितलो बरोबर गोतो जायत घे बरोबर गोतो बरें तर ओके आनी आतां ओकल बाई येया मुखार येया ह्या वखता होरेता होकलेक बेसांव दिवन पांच सोडी आयर करचो संदर्भ आवय बापाय होरेता होकलेची आनी प्रत्येक तरान ह्या संदर्भार होरेताच्या आवय सांगता बापल्यो आसा देवादेन बापायच्या स्थानार फोटोग्राफर तुमकां ते मार्गदर्शन दितले एकल्या फाटल्यान एकल्यान जाल्या उपरांत एकल्यान रावा सकाळच फोटो काडूंक अवकाश करून दिया हांगासर रावचें बाय दयकन्न तशेंच ह्या संदर्भार होकलेची आवय बापाय फुडें सरतात एक एकलेंच एकल्यान जाल्या उपरांत आनी एकले बेसांव दिवचें आनी पासोडी आयर दिवचें वर्तो संतोष आनी दादोसकाय ह्या दोनूय कुटुंबांक दोन कुटुंबां बऱ्या समजणेन चिंतून ह्या जोड्याच्या लग्नाक तांणी परवानगी दिवन ती एक जाल्यांत तांचो संबंध बांद ती आतां घट करतात आनी असो संकेत जावन एकामेकाक फुलांचे तुरे दिवन ती मान करतात आनी तांचो संबंध ते तेर करता आसतना घट करता आसतना आमी मोगाच्यान तांकां प्रोत्साहीत करून उल्हासिया ताका तयार जावया अशें येया येणीचो सन्मान पयलें येणी फुडें सरतात एकामेकाक फुलांचो तुरो दिवन पटलून धरतात आनी आतां येय फुडें सरतात तांच्या आवय बापायक सांगता एकामेकाच्या आवय बापायक ती आस्तावन गौरवान मम्मी डॅडी म्हणून ह्या संबंधान ती आपयतली आनी इस तस्वीर ती रुजवात जातली ह्या येणीनी तांच्या जाग्याक वेचें ह्या येणीनी दय करून तांच्या जाग्याक वेचें ह्या संदर्भार विशेष तरान उल्हासूंक एक अवकाश होरेताची बहीण पती आनी तांची भुरगीं घेतात आनी तांकां हांव ह्या संदर्भार फुडें आपयतां बहीण मनीसतीन ज्योती डिसोसा आनी पती संतोष डिसोसा आपल्या बाळां सांगता हांगासर फुडें सरतात आनी विशेष तरान फुलांचे तुरे दिवन चौगांय जाणां तांकां मान करून एक तस्वीर काडच्याक आतां आयतीन जातात बापाय भोवमनेस्त फ्रांसीस फर्नांडीस आनी हांची बहीण ओकलबायेची आकय भोवमनेस्तीन बर्नदीत फर्नांडीस आतां मुखार येतात आनी होरेता होकलेक फुलांचो तोरो दिवन मान करतात तांकांय हांव उल्हास दितां अरे सोन्याक प्रमुख वांटो आमचे दोस्तोर आमचे रिवाज होकलबायेक होरेताक आनी होरेताच्या कुटुंबाक उपसून दिवन सोय ही घडी आनी आतां होकलबायेच्या कुटुंबाच्या हांकां उलो दिता मनीस रोनाल्ड तुमी तांकां गायडन्स दिवचें थंयसर उपसून दिवच्याक ती तयार जातली होरेतान दया करून ह्या कुशीन येवन रावचें
वचनो खंडिसावनो ही एक बोगणा तांची उसारची गडी आज हांगासर ओगालबायेक उपसून दिता आसतना आवयस आपूण ही बोगणा उसारच्याक तयार आसा म्हणून उसारता तर आतां उपसून दिवची उतरां ह्या तिची बोगणा सादर करचो वो वेळ तेजे लागीं आमी विनंती करता उपसून दिवची तुमची उतरां सादर करच्याक. आज माझी धूव आलिशा रेहान्याको काजार जाली. जसे आम्ही आमच्या घरान तिका मोगान वाडयले तसेच तुम्ही तुमच्या घरान तिका मोगान दवराय. देव बरें कर. दोनूच उतरां पण सगळें तातूंत आटापलां. तातूंतलो मुख्य शब्द आशिल्लो मोग. मोगान वागयलां तुमी मोगान वागयसय म्हणून तुमचे लागीं विनंती करता आनी तूं सगळें आटापलां. तर ह्या वक्ता बसून घेवच्याक परतसो माम आसा बोमनिस्त आर्थर डिसोसा तांचे नवे तांचे पतीन बोमनिस्तीन रेना डिसोसा आतां उपसून घेवची उतरां उलयतली. तुमच्या भुरग्याक कितल्या वर्त्या मापान तुमी वागयलां गे ताच्या वर्त्या मापान रायनाच्या नावे आमी तुमकां भास दिता. ताका आमी बऱ्यान पळयतल्या म्हणून तुमकां भास दिता. छोरान आनी छोरान ओके. तर आतां होकाल बायेक होरेताक उपसून दिवंक दादले लवणे आसा तशें उखोल न्हू तांकां ते कशें कश्ट जातले देखून हातांनीच तिका हात धरन होरेताच्या हाताक तुमी उपसूनचें तांच्या कुटुंबाक उपसूनचें. संतोश गे संतोश गे कंडे सावन अशें संतोशान आमी ह्या वक्ता सुमेस्तां उबी रावया आनी धन्य देवाक अर्गां दिवन कवयां लावदते. Laudate Dominum, omnes gentes, omnes populi, quoniam confirmata est, super nos misericordia eius, et veritas Domini maledict in aeternum, et veritas Domini maledict in aeternum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saeculum saeculorum. Amen. Hip hip pawana choran hip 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 सुमेस्तांनी सुमेस्तांक ताळयांचो आवाज दिवन सो. आनी अशें आतां दोन कुटुंबां सांगता म्हणल्यार एक नाच डान्स आसा करया. कुटुंबाचो नाच वो कुटुंबाचो नाच कोणी फाटी वचूं नाकात देखून Ami dogi sadara, wetam kasara, palki tiro sagera, yora digara, kirna tori sadara, lord kasara, dole amchi hatta baba wetam jagara. Ami dogi sadara, wetam kasara, palki tiro sagera, yora digara, kirna tori sadara, lord kasara, dole amchi hatta baba wetam jagara. उडी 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 मारून ये नाच पासा लाख धावून ये पावलांक पावलां मेळोवंक ये हालोन धोलोन तू ये उडी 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 मारून ये नाच पासा लाख धावून ये पावलांक पावलां मेळोवंक ये
halondolon tuye. तळाताळ मेळताना मन गायता गायना मेळ आमचो जमताना जीव घालता उडकणा तळाताळ मेळताना मन गायता गायना मेळ आमचो जमताना जीव घालता आम्ही गावून नाचून उडून हसून सोसास विसरल्या उडी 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 मारून ये नाचपासा लाख धावून ये पावलां पावलां मेळून ये हालून धोलून तू ये उडी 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 मारून ये नाचपासा लाख धावून ये पावलां पावलां मेळून ये हालून धोलून तू ये. ही आईची स्वादिक रात खुशेची भागीरात कोडसाणेक मारून लात नाचूया सुशेगात ही आईची स्वादिक रात खुशेची भागीरात कोडसाणेक मारून लात नाचूया सुशेगात आम्ही गावून नाचून उडून हसून सोसास विसरल्या उडी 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 मारून ये नाचपासा लाख धावून ये पावलां पावलां मेळून ये हालून धोलून तू ये उडी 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 मारून ये नाचपासा लाख धावून ये पावलां पावलां मेळून ये हालून धोलून तू ये उडी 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 मारून ये नाचपासा लाख धावून ये पावलां पावलां मेळून ये हालून धोलून तू ये. As long
काला कवा काटेगा सच्ची बोल एक काला कवा काटेगा सच्ची बोल एक काला कवा काटेगा Mune puladu diri katuna, alaku popuna tamanya diena. Mune puladu diri katuna, alaku popuna tamanya diena. Ichane diri katuniya, ena jiwa garte dada. Ichane diri katuniya, ena jiwa garte dada. Sari sari palpana nija. Sana bandina madani nija, sari sari palpana nija. Sana bandina madani nija, bidi kattuna mele aane budini aana, papa mana dara. Bidi kattuna mele aane budini aana, papa mana dara. Kame sada shivane na padavai, adikna sawa samanavara. Dari aadi koi matunda hede vidi sigaret maat se davai sada shivane na pata vahede de vara sawa samanavara dari aadi koi matunda hede vidi sigaret maat se davai ve Bombay se aaya maina do dost ko salam karo raat ko gaao piyo din ko aaram karo Bombay se aaya maina do dost ko salam karo raat ko gaao piyo din ko aaram karo hey wa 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 अभी क्या पीने वाला है दोस्तों क्या पीने वाला है दोस्तों कंट्री पीने वाला कंट्री पीने वाला दोस्त को सलाम करो रात को गाओ पियो दिन को आराम करो मुंबई से आने वाला दोस्त को सलाम करो रात को गाओ पियो दिन को आराम करो साई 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 बालिक बालिक हो कल बना साई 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 बालिक बालिक हो कल बना साई साई तटे मोटे हो कल बना साई साई तटे मोटे हो कल बना या माया या माया या माया या माया ya maya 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 ya maya
shake it all about. To the boogie woogie, to the step around. That's what all I want. Put your left hand, put your left hand out. In and out, shake it all about. To the boogie woogie, to the step around. That's what all I want. To the boogie, to the boogie, to the boogie. That's what all I want. Put your right leg in, put your right leg out. In, out, shake it all about. To the boogie woogie, to the seven. That's what's all I want. Put your left leg in, put your left leg out. In, out, shake it all about. To the boogie woogie, to the seven. That's what's all I want. Let's go! To the boogie woogie, to the boogie woogie, to the boogie. That's all I want. Put your whole self in, put your whole self out. In, out, shake it all about. Do you boogie woogie, turn yourself around. Let's go all around. Let's go, come on. Do the boogie woogie, do the boogie woogie, do the wonky wonky, yeah. Let's go all around. One more time. Do the boogie woogie, do the wonky wonky, do the wonky wonky. Let's go all I want. हम जाकर तू आमच्या घरी ये तुका फुलांचो बैला तुका साडयेन कळटा नारी तूं नारी आमच्या घराक जरी गुलाल तुझ्या घरात तुझ्या लग्न मानो तुका मन सोगला घरात कितें आमचे सगळं खुशाल बघता हे नारी आमच्या घरी ये तुका फुलांचो बैला तुका साडयेन कळटा नारी तूं नारी आमच्या घराक जरी Thank you so much. Thanks a lot. Thank you.